हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर सरकार खंयचोय धंदो बंद करतना केन्नाच विचार करिना। आयज बाबडे आमचे पेडण्या, न्हंयबाग, तोरश्यां, उगियां, किरणपाणी हे सगळ्या लोकांक हे सरकारान त्रासान घालून सोडले। पयलीं मायनींग वाल्यांक त्रासान घातले, साखळे, बिचोले, सांवाड्डे, सांग्या ह्या लोकांक त्रासान घातले। आयज ते लोना काडून बाबडे त्रासान पडले, गाडये दारान उबे आसा कितें। आनी तशेंच आयज हे रेवेकारांचे जाल्लेले आसा। आयज हे रेवेकार उयेले आनी बोबो मारता धंदो ना म्हणून, आनी रेंव हाडटा खंयची महाराष्ट्रांतली, आनी ती हाडटात चॅकपोस्टाचेर कोण तेंचे कडल्यान पयशे घेता खंय कोण तो खबर ना कितें। एक बारीकशी कविता बरयल्या, आयका ही कविता आयकून तरी सुदारल्या पुरो तुमी आनी लोकांचो धंदो दिले पुरो। पोटार पांय थेयला मरे तुमी लोकांच्या। रेवेचे कमिशन कोण खाता? मेल्यांनी गोंयची रेंव बंद केली, कितल्याशे गोंयकारांची पोटां मारली। स्वता कश्ट करून धंदो आमचे लोक करताले, मेहनत करून आपलो संवसार चलयताले। कशें जगपाचें, कितें करपाचें आतां? रेवेचे कमिशन कोण खाता? मायनींग बंद करून सगळ्यांक फोंडान घातले, ट्रकवाल्यांक, मशीनवाल्यांक, बाजवाल्यांक, बाकीच्या कामगारांक पेजेक लायले। काम ना धंदो, लोक मारता उयेले आनी बोबो, लोक रिणान बुडले आनी मंत्री मजा करता। कोण तो वखवकलेलो रेवेचे कमिशन खाता? निर्लज्ज सदां सुखी आसता, तेका पडून वचोंक ना कोण मरता की उरता। बायलेची भांगरां बँकेन ठेयली, इन्स्टॉलमेंट भरपाक जायना म्हणून ऑक्शन जाली, खोटी भांगरां घालून लग्नां केली म्हणून उठसूट गोंयकार ह्या मंत्र्यांक श्राप दिता। कोण तो हपापलेलो रेवेचेर कमिशन खाता? आमी रेंव काडली म्हणून सरकार डेव्हलपमेंट करपाक पावले, आमच्या रेवेचेर गोंयकारान घर बांदलें, आमच्या रेवेचेर गोंयकारान घर बांदलें, भुरग्यांक शिकयली, तेंची लग्नां केली। आयज सरकारान रेंव बंद करून आमकां टेन्शनां दिली। कशें जगपाचें मेल्यान आतां? कोण तो रक्त खायरो रेवेचेर पयशे खाता? फाटीं सरकारी अधिकारी येयले, मेले आमचे ओडे मोडून गेले। तांकां खबर ना लोन काडपाक कितले त्रास जाता, तांकां हप्त्याचो पयसो मेळटा, तेच व्हड्याचेर आमी जगता आनी आमचो संवसार चलयता। रेवेकार म्हणटा तेच व्हड्याचेर आमी जगता आनी आमचो संवसार चलयता, आनी तुमी मेले रेवेचेर कमिशन खाता। गोंयची रेंव बंद केल्या, गोंयच्या रेवेकारांक त्रासान घातल्या, गोंयकारांच्या पोटाचेर पांय ठेवून मंत्री आपूण स्वता पयशे करपाक उठल्या। पत्रादेवी चॅकपोस्टाचेर महाराष्ट्राचे ट्रक येतात, रेंव घेवन येता, पत्रादेवी चॅकपोस्टाचेर महाराष्ट्राचे ट्रक रेंव घेवन येता, गाडयेंतले देंवन हळूच ड्रायव्हर हातीन पयशे तेकयता। लोकांक फोंडान घालून मंत्री आपूण मजा करता, आपली मजा आपूण मजा करता आनी घरा भरता। कोण तो लाचार रेवेचेर कमिशन खाता? सरकारी तिजोरी जाल्या खाली, रीण आमचें वाडलां, 30,000 कोटी वयर कर्ज आमचेर चडला। ही असली चोरी बंद जावपाक जाय, ते फारीक कशें करतले ते मंत्र्यान विचार करपाक जाय, आनी ते रेवेचे पयशे सरकारी तिजोरीन वचपाक जाय। आमचो धंदो बंद करून हरामाचे पयशे केले ते पचपाक ना। ह्या मंत्र्यांक आमचो धंदो बंद करून हरामाचे पयशे केले ते पचपाक ना। आमच्या लोकांक रोडोन ते पयशे मंत्री खावंक पावपाक ना। कर्माची फळां हांगाच भोगपाक जाय आनी हांगाच ताकपाक जाय। बरें केलें बरें भोगतले, ना जाल्यार मेले न्हू रक्ताचे पाणी जावन मरतले। ते रेंव चालू करा आनी तेंचे पोट चालू करा, ते पोटार पांय ठेवू नाका। कितें जागेकार आहा न्हू सत्याचो, सगळ्या जागेकारांक सांगणें करता, मना पासून सांगणें करता। सोडू नाका तेका जो रेवेचेर कमिशन खाता आनी आमचे पोट मारता। देव बरें करूं। ही कविता आयकून तुमकां जाग येयल्या पुरो।